Page number 11, A23. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमचें नांव एकदम म्हत्वाचें. खूब जाणांक आपलें नांव आवडटा. कोणें तो तें सारकें म्हणलें ना जाल्यार आमी तांकां रोखडीच सांगता हे भाशेन म्हणूंक जाय म्हणून. नांव आमकां म्हणना हितून निवडून दितात, पूण देवानूय आमकां निवडल्या आनी देव आमच्या पांय माय उदेशी ओ पोदन मोदनी ओ दुसरीं जीं सोयरीं दायरीं आसात तांचे उदेशी आमकां बरें नांव दिलेलें आसा. हें नांव आमी खरेपणी मानता. आयज आमी जेजूचे मायेचें नांव मारिया तिका आमी वंदिता. तिचें नांवच घेतलें जाल्यार आमकां जेजू भाशेन सगळें बरेंपण मेवतलें. कित्याक लागून एक आवय आपल्या भुरग्याचो बरो पुरोमस करता, ती ताका राखता आनी सांबाळटा. पळयात कशे भाशेन एक आवय आपल्या भुरग्याची काळजी घेता. दीस रात ती ताचे बरोबर आसता. हे परी सायबीण माय आमकांय राखता. कित्याक ती जेजूची माय आनी वो जेजू आमचे भितर आसा आनी ताचे उदेशी तिचें मायपण आमी भोगता. तो तिचें नांव घेतलें की ना कितलें दादूसकाय जाता. आनी कितले पाटी अशें आयकलां, एक अस्तुरी जेन्ना तिचो पूत ओ तिची धूव माय म्हणटा तिका, तेन्ना तिच्या काळजान कसली भावना उत्पन्न जातात की ती रडोंक लागता. तर आयज आमी सायबीण मायक मान दिवया. तिच्या नांवाक ती समुद्राची नकेत्र, स्टार ऑफ द सी, स्टेला मारिस. कित्याक हे आख्ख्या आमच्या संवसारांत आमकां तीच आसा राखच्याक आनी सांबाळच्याक. तर जितले पाटी आमी त्योर्स पर्यंत म्हणूंक वाजेल्या ओ तिच्या नांवाक आमी तितलो मान दिवंक ना जाल्यार ह्या वेळार आमी देवा कडेन भोगसणें मागया आनी पोत्तून आमची भावना ही आमचे माय पासत अदीक खोलायेन वाडोवंक आमी आतां अशें म्हणया. सगळीं जाणां हात जोडया आनी काळजान थावन आमच्या पातकांची दूख धरया आनी म्हणया, हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सुद्दां सांगवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सुर्प रिद्दात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सोम्या जेजू, भाग्योंत मारयेचो आंकवार कुसवो दोळेळपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विंचून काडलोय. हेच मायेच्या गोपांत देंवचाराच्या सगळ्या ताळण्या विरुद्ध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळूं. उपकार आमी तुजे लागीं मागता. जेजू जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता
आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां आमी चित दिवन देवाचें उतर आयकुया. भगवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले पयले चिठी बोले वाचप. म्हज्या प्रितीवंत भावां भयणीनो, कुड्ड्या देवाची पुजा सामकीच सोडून दियात. तुमकां वकोल आसा म्हूण समजून हांव तुमचे लागीं उलयतां. हांव तुमकां कितें सांगता तें तुमी चिंतून पळयात. आमी आशिर्वाद घालता तें आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मोठाव तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जोरूय जायतीं जाणां तोरूय एकूच कूड जाता, कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उंड्यान वांटो घेता. कुळये प्रमाणे इस्रायल परजेचेर नदर मारात. योद्धनाच्या बोलयांचे काडटात ती वेदीच्या संबंदान भितर सरोनात. पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां, कुड्ड्या देवांक भेटयलोल्या कानाक कसलें तरी मोल आसा म्हूण, वो त्याच कुड्ड्या देवांक कसलें तरी मोल आसा म्हूण? ना की ना. पूण म्हजो अर्थ असो, जे योद्ध अणभवाती भेटयतात ते देवचारांक भेटयतात आनी न्हय देवाक. तुमी देवचाराच्या संबंदान भितर सरलोली म्हाका नाका. तुमी देवचारांची भागीदारां जाल्ली म्हाका नाका. सोम्याचे पिवण पात्रांतले आनी देवचाराचे पात्रांतले तुमच्यान बरोबर पिवंक जायना. सोम्याच्या जेवणा मेजार आनी देवचाराच्या मेजार बराबर तुमच्यान बसोवंक जायना. आमी सोम्याक चाळोवंक सोदता कितें? देवाचें उतर हें. देवाचे वळकार. आमचो जबाब जातलो, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्याव सर्वेस्परा. म्हणया, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्याव सर्वेस्परा. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्याव सर्वेस्परा. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. सोबे मजार सगळे ताजे परजे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवणो पाळतलो. जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्याव सर्वेस्परा. उद्गार. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्याव आनी ताचे सवें तिकान करतल्याव. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिष्यांक अशें म्हणलें, बरें झाड वायट फळ दितशें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें दितशें ना. ताच्या फळा प्रमाणे
दर एक झाड ओळखूंक येता. कांटेरींक आंजरां जाल्लीं आनी सोरांट्यांक दाखो जाल्लेलो कोणेन काडल्यांत. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता. तर बरोन ओत्तल्या काळजांतलें तोंड उलयता. म्हाका तुमी सायबा सायबा कित्याक म्हणटात आनी हांव सांगता तें करिनात. म्हजीशी याद म्हजें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणे चलता तो दर एक मनीस कोणा सारको तें सांगता. घर बांदलेल्या एका मनशा सारको तो. ताणें खोल खोल खणून खोडपाचेर बुन्याद मारली. आवार आयले तेन्ना त्या घराचेर लोट मारलो, पूण तें हालोवंक जालें ना, कित्याक तें गोठ बांदलोलें. जो कोण आयकता पूण कांयच करिना तो बुन्याद मारिनासतना आपलें घर दोतोरे बरोबर बांदतल्या मनशा सारको. आवार येवन ताचेर लोट मारिना फुडें तें मोडलें आनी केदें व्हड गोरठाण ताचें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी तर कोणाक आमकां आपयलीं आनी जेवणाक गेल्यान आनी थंयसर आमी जेवण वाडलेलें आसा खरें, पूण ताचे उद्देशी आमी आमचें जेवण व्हरता आनी आमी खावंक लागता तें आमकां बरें लागतलें ना. तर असलें घडटालें पयल्या मिसांत कोरिंताक. म्हणटूच पावल तांकां सांगता, पळयात अशें करिनाकात. आमी जेवण हाडलें म्हणटच सगळ्यांनी एकामेका बरोबर वांटूंक जाय आनी सगळ्यांनी बरोबर जेवंक जाय. हें आतां आमच्या मिसान घडटा न्हय. आमी एकाच उंड्यांतलें सगळीं जाणां जेवता आनी हो एक उंडो आमच्या सगळे मदें आसा म्हणटच आमी ताका लागून एक जाता. ह्या उंड्यांत आमी एक जाता. पूण हो उंडो सादो न्हय, ही कूड जेजूची हें आमी सत मानता आनी ताचे कुडींत आमी भाग घेतलो की ना आमी ताची कूड जाता सगळीं जाणां बरोबर. हें तर आमी समजोंक ना जाल्यार खूब फावटी आमी मिसांत वांटो घेता पूण एकामेकाचो ती म्हजीच म्हणून आमी परामोस करिना, ती वेगळीच म्हणून दवरता. हें आमचें वस्तुकी जावचें ना. हें जातलें फकत आमकां तर तो भावार्थ आसा आनी जेजूच्या एकवटान तर आमी रावत आनी आमची चिंतना भावना सगळीं ताचे सवें दवरीत जाल्यार आमी ताचेर बांदून आमचें घर मागीर तो सांगता ते प्रमाणे आमी करूंक लागतल्या. तीं आपले वतीन जियेतात, आपणाक जाय पळय तशें करतात, पूण तें आमकां लागचें ना. हें एक आवर कशें. ताचीं उतरां ताच्यो करण्यो त्यो आमकां लागच्यो ना. लागतल्यो खऱ्यो पूण त्यो आमकां तुटून उडोवचें ना. आमी म्हणून तो हालचें ना. आमचो भावार्थ जेजूचेर आमी दवरून ओदेकूय तांकां आमी बरेंपण दाखोवंक लागतलें. कित्याक हें बरेंपण आमचें न्हय, तें ताचें. आनी हातूंतल्यानूच कसलीं आमी झाडां तें आमकां कळोंक तें लोकांक कळटलें. आमी खरो मोग करता जेजून दाखयला ते भाशेन, जेजून केल्या ते भाशेन, तेन्नाच की ती म्हणटली ही खरीं क्रिस्तां सोबीं आसलेलीं मनशां, क्रिस्तांवां. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, सायबीण मांयक आमी सदांच लागीं दवरया. कित्याक ती जेजूचो परामोस आमच्या सोबें कोत्ता. आमी ताका जितलीं एकवटान रावता तितलीं आमी ताचे भाशेन जाता आनी ताका लागून आमी देवाचीं भुरगीं कशीं जियोंक लागता. हो गूट जो देवान आमकां घोडापो केलेलो आसा तो फकत ताचेच गोठायेन आमच्यान फुडें व्हरोंक जाता, जियोंक जाता आनी दुसऱ्यांक तो कळीत करूंक जाता. दुसऱ्यांकूय तातूंत आमी आकारशून
तांकांय जेजूच्या जिवितान भाग घेवंक तांकां मदत करूंक जाता. हें कशें घडटा? प्रत्येक मिसांत जेन्ना आमी येता, सुरवातेक आमचीं पातकां जीं आसात, जें आमकां चिंतनांनी भावनांनी पयस दवरता, तें आमी कबूल करता आनी जेजूच्या ताब्यांत करता. नितळ जाली की ना, ताचें उतर मागीर तें बी कशें आमच्या काळजांत रोयता आनी तें मागीर वाडोंक लागता. हें वाडच्याक जेजू जावन आसा जेवण आमकां गोठाय. जशें आमी खत घालता ते भाशेन तें आमकां म्हणून हितून गोठाय दिता, जेजूचें जिवीत जें आमी शेवता. तर हे परी म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी उदीक आनी उदीक खोलायेन जिवंक लागया. साबीण माय आमचे पासून सदांच मागता, तर आमी तिका केन्नाच सोडची न्ही. खंयच्याय वेळार तिका पर्यान आमी उलो मारलो, ती रोखडीच जेजूक उलो मारतली आनी आमकां रोखडीच दोगांय जाणां गोठाय दितली. कितल्या जाणांक अशें घडलेलें आसा. तें उदीक खोलावंक सगळीं जाणां हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू आमचें सवें कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन येता. सगळें आमचें सवें जें जेजूचें न्हय आनी जेजूचें तें सगळें ताका दिवया. ताचें पळय तें उदीक वाडोंक लागतलें. तो उदीक खोलायेन आमकां गोठाय दितलो आनी आमी ताचेर आमचें जिवीत खोल खोल बांदतल्या आनी वायट आहा तितलें तो काडून उडयतलो आनी आमकां सुटका दितलो. दिता, दिलेली आसा, आर्गां दिवया आनी ताचें सवें आमचें जिवीत सारून सगळ्यां पासून आमी मागया. ह्या वेळार जें कोवीड आनिकूय वाडोंक लागलेलें आसा, तें सायबा तूं थाराय काड आनी आमकां सुटका सगळ्या जाणांक दी म्हणून मागया. सोरपोदेदारा आनी काकूळसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आनी आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page number 38, C24. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपुदिदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मान घेवन. सुरकींचे बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समोर पिता आनी तुज्या हातांतली पोत्तून घेता. ताचे वरवीं आनी साबीण मायचे विणवणेन
तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काली आनी सोर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायताव. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुकवेच्या आदीं जेजून उंड घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी होवो खाता. आनी एकाचेतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो. आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिचे पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या एकवटान सगळीं आमची इंतेसां मनांत धरून आतां आमी ताचे पवित्र आत्म्यान म्हणया.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुजे दौरूम दुतांक म्हणलें, आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजी खुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा हांव. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 60, D23. केदोनिया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सुर्गीचे बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सगलीं जाणां सायबीण मांयक खूब मानता.
एक मोठो अशी जिविताचे गोट आसा पंगड आसा ताका ताणें नांवच दिलां मारियानिस्ट. मारयेचें नांव घेवन सगळ्या जाणांक सायबीण मायचें मारिया म्हूण पयलें नांव दितात. मारिया पात्रिसियो, मारिया जुझे हे भाशेन. म्हणटच आमी तिचे भाशेन अदीक आनी अदीक जावंक, तिणेन जेजूक स्विकारलो, जेजूक ह्या संवसारांत हाडलो, जेजो परवास केलो, पूण कसो? ताचेच मदतीन आमी तेच भाशेन जियेता. तर आमी देवाक आर्गां दिवया आनी सगळ्यांचें बरेंपण आमी मागीत रावया. ह्या वेळार आशिर्वाद घेवंक आतां आमी हात जोडून म्हणया घेवया. सर्वेस्पोत तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आनी सोरपुदिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वेच्या आदीं आतां आमी सगळीं जाणां नोमान मेरे म्हणून आमच्या घरांत रावया आनी दुसऱ्यांकूय तेच भाशेन सायबीण मायच्या मागण्यांत दवरया. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर ठांय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Page 208, D15.